प्रदेशा भाव भयणो, आमचे क्रिस्ती धर्माचे दुसरे पावरफूल मागणी मिसाची भेटी फाटल्यान म्हळ्यार जावन आसा तेरसाचे कोंत. इग्रोज मातेचो इतिहास कुरुसाच्या पोलंगार्थान खेरीत आमकां दिश्टी पडटा नवे टेस्टमेंटान सुरू जाता. जेजू प्राण सोडटना कितें म्हणटा, जिवांव ही तुजी आवय मारिया ओ तुजो पूत. एकाच उतरान दोनी जेजू देवाचो दुसरो जूण सगले मुनीसकूळ सायबीण मांच्या ताब्यान करता, आपल्या फाटल्यान मुनीसकूळाक राखूंक सांबाळूंक आनी जिविताचें दर्शन दिवंक. तर म्हज्या बाबड्यानो, ह्या 2000व्या वर्सांनी आमी पळयता हें देवसांव मागणी आनी व्हडली मागणी म्हणल्यार मिसा फाटल्यान जावन आसा तेरसाचे मागणी. एक फांग्योन बरयणार म्हणटा, प्रेयर इज द की ऑफ द मॉर्निंग एन्ड बॉल्ट ऑफ द इवनिंग. मागणी जावन आसा चावी सकाळीं उठ्ठना चावी रातची धामतना. जायतो लोक संवसारभर फांड्या भरार रुजाय करतात, आमोरीच्या वेळार रुजाय करतात, दीस सुरू करतना माद्रींच्या पाद्रींच्या सिमनारींनी कॉन्वेंटांनी अतेर चलता. कितें बाबड्यानो, हे आथियार साबीण मायेंक विनोदी करून साबीण मायेन देव बापा पुतान पवित्र आत्म्या लागीं मागून आमकां सालवार करता. तर बाबड्यानो, लुईस पास्टर व्हडलो सायंटिस्ट विद्वान संवसाराचो फ्रांस ह्या देशांत जल्मलो. जेन्ना सुमार 1800 सुण्यांत घास मारल्यार लोक पिसो जावन मोत्तालो, वखद नासलें. आनी लुईस पास्टर ताची ऑटोबायोग्राफी सांगता, जेन्ना ताणें पयलीं एंटी रॅबीज इंजेक्शन सोदून काडलें, जायते कडेन एरोपाक ताका वताले, कॉलेजींनी दोतोरांक लॅक्चर दिवंक ही नवी डिस्कवरी ताणें केल्ली. जशें आज कोवीड कोरोना व्हायरसाक आजून इंजेक्शन सोदून काडून जावंक ना. तर जेन्ना ताणें इंजेक्शन सोदून काडलें संवसार फुशाल जालो, आजरांनी लोक मरतालो, ह्या इंजेक्शनांतल्यान आजरांनी लोक सालवार जालो. एकदां ताका जाणटो जाल्लो, जर्मनाक इन्विटेशन आयलें मॅडिकल कॉलेजीचे फ्रांसा बॉर्डराचेर. आनी लुईस पास्टर जाणटो जाल्लो आनी ताचे फेवरेट ट्रॅवलिंग आयटम चेपे कोंके आनी तेरसाचे कोंत, हे तीन वस्तू घेतल्या बगर तो भायर सरो नासलो. बसलो पॅरीस स्टेशनार, मुखार धोब्यांनी आनी भुरगे आयले, तो एकलोच आसलो. ते समजले हो कोण जाणटो म्हूण, तेन्ना फोटो बिटू नासले. आनी बरेच फुगड्यो घालूंक लागले, तरणाटे ते यूथ लायफ. पूण तो इंतेस कसोच बंद करिना. 2-3 वरां बोलांडली तेरसाचे कोण ताचे घुंवता म्हणीत आसा. 1 रुजाय 2 रुजाय 3 रुजाय जाल्यो आनी ही तरणाटे डॉक्टर अजाप जाली. शॉर्टाक जर्मनचे बॉर्डराचेर भितर सरले, कांय वेळान ते सिटींत पावले जी मॅडिकल कॉलेज आसली. सगळे देंवले आजरांनी लोक ताका घेवपाक, कित्याक त्या काळार तो हिरो संवसाराचो, पयलो मनीस संवसारान हो कोच सोदून काडून. देंवता गणगणान फोगड्यांचो पावस बँड बिंड लावन घेतलो आनी तेय भुरगे पळयतात ही वो आनी हुंय आहा सायंटिस्ट, आमी कांय पळोवंक ना. सकाळशी देंवलो चेपें घालून हातीन बोडी कोंकें घेवन तें आनी तेरसाचें कोंत तें पडे नाका. ह्या दोतोरांक हार्ट एटॅक, लॉज जाली. कित्याक इतलीं खेबडां केलीं पूण तो चावोंक ना, तांचे तापोंक ना. आनी मागीर एकलो डॉक्टर आयलो, लिडर आसलो तो, दिमी मारल्यान म्हणलें ही सॉरी सायंटिस्ट
लुईस पास्टर. आमी नको असले हांव तूं तो म्हूण सायंटिस्ट आमी समजले तूं जाणटेलो बुड्ढा काबाल वो आनी तियेस कित्याक उरता काय आमी येद्दी बोबाड मारताना. आनी विचारलें त्याच दोतोरान लुईस पास्टर कित्याक तो तेस म्हणटा कितें सेग्रेत त्या तेरसाचो. आनी बाबड्यान ताणें सांगली ही हांव पयलो कोमिनी हांव घेताना म्हजे आवयन मागे तेरसाचे घोट कोन दिल्ले तें कोन झरोन 70 वर्सां पास जाली. हेंच कोन म्हजो मांयचो उगडास कसो घेवन फ्री टायम मेळटा तेन्ना म्हजे उमोर उगडास आवयचो म्हाका महान संवसाराचो मनीस केलो म्हूण म्हाका इतलें शिकोवप मेवलें म्हूण हांव सायबीण मायेक आर्गां दितां. ती म्हजी अत्मीक माय जुलूम दितली म्हजी संवसारी माय दोगांयचो उगडास उपकार फारी करूंक जायना. आनी ते सगले दोतोर ही लुजीन पडले. म्हज्या बाबड्यान मॉडर्न जनरेशन आयज तेस करूंक लजतात. आजायती नवी काजारी घरांत तेस करिनात उरतात सगल्यो गोत हें चॅनल तें चॅनल हें पिक्चर तें आनी कितें सिरियल ही फुटबॉल मॅच हांव पळयनाकात म्हणिना. पूण देवाचें तें देवाक दियात. 24 वरां दिल्या बाबड्यान आमकां तें 24 वरांतलीं 31-40 मिनट्यो सायबीण मायक भेटुयात. दुबावना जायते कुटुंबांनी देवा गार्ग आमच्या गोंयांत आजून तीर्थ म्हणटात. आनी हांव तें दुयेंस आयल्यार जायतो लोक म्हाका फोन करता लंडन तान गाल्फाक तान जायते कडेन गोंयभर. आनी हांव सांगता सकाळीं रुजाय कर सांजे रुजाय कर. आनी जायते जाणांनी फोन मारला फादर आमी रुजाय करून सुटले आमकां पेकोणी मेवल्या हे कोरोना व्हायरस पिडींतली सायबीण मायेचो पावर. आमकां दिसता तें मागणें सादें ना म्हज्या बाबड्यान. सायबीण मायेचें मागणें हो तेर्स जितल्या गांवांनी ती दिसती पडली जितले पावट शेकड्या शेकडे ती दिसती पडली ती मागता पिराजीत मागणें दोणवण मागणें म्हणल्यार तेरसाचें कोंत. बागून पाप साहेब पावलू सोटवो मुंबय शारांत आयलो युक्रिस्टीक काँग्रेस. तुवें पत्रकारांनी विचारलें ताचे लागीं युअर होलिनेस वॉट यू हॅव टू से अबावट द रोजरी. आनी ताणें तांकां सांगली कॅथलीक पत्रकार तेरसाचें कोण जावन आसा गिर्योस्ती क्रिस्तांची ब्रेवरी जे आमी पाद्री दिसा 3-4 फावटी मागणी करता ब्रेवियर म्हण आमचो. ह्या तेरसान बाबड्यान कितें आसा आख्खी बायबलान जेजू जल्म होता तो स्वर्गार वेता तो पवित्र आत्मो देवपर्यान आसा. बायबलांतले कांय भायर तुवें ना धाकटुली मिनी बायबल कशी तेर जावन आसा. तर म्हज्या बाबड्यान ही भक्ती शेकड्यांच्या शेकड्यांची आमच्या पुर्वजांची ह्या तेरसांतल्यान हे सायबीण मायेचें देवसांव बागून पाद्र पियोच्या जिवितान जायत्यो घडण्यो मेळटात. एक घडण्यो अशी मेळटा रोज येता म्हणलेली 12 वर्सांचें भुरगें ब्युटिफूल गर्ल ही एक मिस्टिरियस दुयेंस जाता दोतोरांक मेळोना. एक वर्स 2 म्हयने ताका जोर येता आज मोत्ता फाल्यां मोत्ता. ताच्या आवयक सांगलें ही वचोन पाद्र पियोक मेळात. पूण ती गेली बाबड्यान आनी पाद्र पियोक मेवली. पाद्र पियोन सांगली ही दिसाक 3 फावटी तेस करात. आनी सायबीण माय रोजेताक दिश्टी पडटली आनी तेन्ना ताका पेकोणी मेवतली. ताच्या आवय बापूय सोयरी हो जाप जाली असल्या भुरग्याक देवाची माय दिश्टी पडटली. ते म्हणले ओय बाबाड दोर वस घारा. आनी ती गेली बाबड्यान 4 दिसांनी सोबीत सुंदर ही रोस रोशीत सायबीण माय दिश्टी पडली. बाबुलो जेजू ही सगळो तांचता तिच्या हांग्यान मुरगोडटा आनी रोजेता गोवाय दिता. ताच्या बॅटिफिकेशनान बाबड्यान अबूक भाय सोल्ला मिलाग्रीचो ती दिश्टी पडटोच. कितें गेलें म्हणटा तकलीक तें नाक्षींतल्यान भायर सरून दुसरे दिसा ही
पाद्री पियो दिश्टी पडटा जिवो सारको विजनान देता आनी म्हणटा बाय सायबीन मायन हात लायलो तुका बोरें गेलें तुका ओय पाद्री पियो म्हणलें ही आसते मुखा मोळान ही पाद्री पियो नान जालो हे भुरगीं बोरें जाली तर म्हणजे बाबड्यान कितें न्ही हे तेरसाचें देवोत्सव पाद्री पियो इतले सांता मोदी तांबो नासतना एक फावट राती 2 वरां देखून ही तेरसा कोण कितें आसतालो 2 o'clock at night 4 उठ्ठालो 2 वरां न्हिद बाबड्यान ताचें जिवीत वाचतना आंग शिरशिरता ज्यो ताच्यो मिलाग्र्यो आसात तेरसाचेर बूक बरोवन काबार जायनात जायतें ताचेर आयले दुस्मान आयले ताका खाला घालूंक वावुरले जाप काडूंक ना हातयार बोम कितें न्ही तेरसाचें कोंत जेन्ना हिटलरान झूज सुरू केली जर्मनी जपान हे देश बॉम्ब घालताले आनी जेन्ना रोटांडो हे गांवांत आजरांनी लोक वेतालो आजी आजरांनी लोक वेता आमकां भाग मेवली त्या गांवांत पावूंक आमी गेल्ले तेन्ना ताची कूड पळयल्यार तुवें म्हणटली तो न्हिदलो हा आमी बेडाचेर आहा तशी 40 वर्सांनी ताची कूड उस्तिली पूण कूड कुसोंक ना 40 वर्सांनी तर बाबड्यान देवान ताची कूड कित्याक दवरली काय दाखोवपाक संवसाराक हो जीव सांत इतलें ताणें भोगलें इतलें ताणें सोंसलें सांगपाचें वाचताना वीट येता व्हडले व्हडले गुरुजीचे वडील कार्दियाल भीष्म पाद्री नाका आसलें बरयलें पाप सायबांक पूण एकूय पाप सायबांनी तांचें आयकूंक ना लोक उठलो लोक तेरसांचे तेस करूंक लागलो ही बोगलांट आयल्यान ती आनी बाबड्यान तेरसांतल्यान सगळें पास जालें पॉक जालें बाबड्यान तेरसाचे वेळार आमी आमच्या कुटुंबांनी तुवें पळयलां देवाचे कृपेन आमकां गोंयचे दोतोरेर इपिडा कोणाकूच जावंक ना जे कोण भायले आयल्यात गुजराटाचे महाराष्ट्राचे पूण गोंयकार जो भुंयेर आसा तांकां हे कोरोना व्हायरस जावंक ना कित्याक गोंयचो लोक 90% म्हणल्यार जाता 95 मिसाक वेता आयतराचो दिसपटोय घरांनी टेस्ट करतात बाबड्यान आमचे गोंय राखता भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर जो तेरसाचे गोंद घेवन भोंवतालो मोरोपुऱ्यान बोरी खबर फुर कोडटान आनी फुरीस आसलो ताच्या हातान तुवें तान मेळटा पाद्री पियोच्या जिवितान जेन्ना झुजान लाखांनी लोक मेलो आनी जेन्ना वाजाने लोक धांवतालो मागण्यांक रोटांडो जर्मनच्या हिटलरांनी चिंतलें हो रोटांडो ब्लास्ट करपाक इतल्यान देवोत्सव बंद जावपाक तुमचें त्या वेळार ताका विजन येता लिजबोआच्या कार्दियालाक तो चीट बरयता आपल्याक इमाज धाड म्हूण फातिमा साहेबीन मायची पुर्तुगाल वर्ल्ड वॉर सेकेंडान पडूंक ना न्यूट्रल आसलें पुर्तुगेजाचे प्लेन खूंय वचोन येताले स्पेशल प्लेनान कार्दियाल ताका व्हडली लायफ सायज इमाज धाडटा इमाज ब्लेस करतूच रोटांडो फुटबॉल ग्रावंडाचेर बाबड्यान नायट विजील दवरता 24 hours थांबो नासतना तेर्स 3 वरांनी 1-1 पाद्री म्हणटालो पोत्तून तेर्स जाताली भाशेन बेज ही हिटलराची लागींच आसली ताका मॅसेज पावता 1.5 लाख भर लोक आसतलो 2 दीस बेस्ट चान्स बॉम्ब घालून काबार करपाक आनी बाबड्यान पाद्री पियो इमाय देवन दोच एअरपोर्टाचेर रोमांक तां थंय हाडटात बसयतात फुटबॉल ग्रावंडार लाखांनी लोक एकठांय जाता हे गियर सोंपल्या पुरो म्हूण आनी बाबड्यान तो बसून जेन्ना हो देश सुरू करता तांबो नासतना कापुचीन पाद्री जेन्ना रातच्यान दीस ते म्हणटात प्लेन येता ही बॉम्बिंग प्लेन व्हडलो प्लेन येता हे लोकांक उडून काबार करपाक ताचे ओतो बायकर बीन मेळटा
बाबण जेन्न तो प्लेन ते स्पेसान भितर सरलो मुडये सालसेत काणकोणसो भितर सदांच एक हाडया पाद्री येवन सायडीक बसता. हो पळयता हांव एकलोच बॉम्ब घालपाचो पायलट. हो आनी हाडया पाद्री खंयचो आयलो कॉफी कलर लोब घालून. आनी जेन्ना तो लागीं पावता ताच्या हाताक धरता. बॉम्ब उडोवपाक ताचो हात पॅरलायज, आलो ना दोलो ना. गुवाडे मारले मारले आनी पत्तून गेलो. हिटलराक मॅसेज धाडली सोंसपाचें जालां काय म्हूण. कोण हाडया पाद्री आयलो म्हूण ब्रावन लोब घालून तेर्स आख्खो पॅरलायज केलो म्हूण म्हजे हात आनी पत्तून आयलो म्हूण. ताका गोमली एनाउन्स केली तुमी सगळीं सालवार केली तुमकां सालवार केली सायबीन माईन तेरसाच्या कोंतांतल्यान. म्हज्या बाबण्यानो शेकड्यांचे शेकडे जायते भाशेन आमकां मिलाग्री मेळटात. तुमी जाणां जालींच आफ्रिकाच्या गांवांत आमचे तारोटी बांक पायरेटांनी हायजॅक केले. तांतले गोंयचे जायते पूत आसले. थोड्यांक मर्डर केले पायरेटांनी पयशांचे आशेक. अशीच घडणी घडली 17व्या शेकड्यान कॅरिबियन आयलंड्स. थंय जायते जुवे आयलंडां आनी आयलंडाचेर ही ओल्डी क्रॉस बांदलेली फ्रेंच मिशनरीज. आनी बाबण्यानू तेगोजेनी जायते भांगर सिल्वर आसले. पायरेटांक खबर मेवली आनी तो सांगिस्तांव आंतोन म्हणलेलो लागीं आनी आयलंड आसली घेवन येताली उडी आनी पादिकाराक ही स्वतेस लावंक वताली म्हणटी पयस ती आयलंडा. मुद्द्यांचे राती आयले आनी सांगिस्तांवचो पूत 12-13 वर्सांचो. पुताक ही सांगली पडे तुका तो दिश्टी पडत इगोरचे तोरी वसोन सदां तूं पय. तांची तर काळो बावटो लावन पातमारी येतात. तूं रोखडीच गांठ मार. लोक धांवतलो आपले भांगार शिंगार घेवन इगोरचे लॉक केल्ली म्हण. बाबण्यानो ते 4-5 दीस उरले पादिकारान सांगिस्तांव. 4थ्या दिसाक ही हे येता देद्यो तोरसाद्यो घेवन देंवन ताणें गांठ मारली. जेन्ना ती पातमार पडयली लोक धांवलो जोंगलांनी भितर आनी ते आयले इगोरजेन पयले. तो भुरगो ही बाबडो कोकडेलो सांकिस्तांचो सांगे मुतूंक जालें म्हणटा बुरिनार. काडिनाका ते चाकू ते तोरसाद्यो विचारले ही दाखय इगोरजेचे भांगार शिंगार हुंय आहा दे. ताणें सांगले ही आमच्या घरा लागीं आहा. तो चीफ ही व्हडलो येद्य हाडाचो दाखयता फोटू. ताका घुमट्याक धरलो ही दाखय तुजें घर पायचें सांकिस्तांचे. आनी तो गेलो व्हडली ओरातोरी तांच्या घरांत आनी व्हडलें ही पेटूल बरें पेटूल सिल्वर कार हे चडलो ही कोदेल लावून तें पेटूल देंवयलें. तें खुशाल जालें समजलें इगोजीची माणकां मुद्द्यान ती पेटलांत आसात म्हूण. उगडलें ही आनी तेरसा कोंत भायर काडलीं. एकलो गेलो ही तोरसाद मारूंक पूण हेड आसलो तो पायरेट ताका घुमट्याक दवरलो सांगली त्या भुरग्याक आतलांय नाका. तो भुरगो इनोसेंट ताणें दाखयला जी कितें ग्रेस काय आसा ती आमकां दाखयल्या. हे म्हजें भांगार शिंगार सांगली पादिकारान पयलो कुमिनियन घेताना म्हाका बेसावंक दिल्लीं आनी ढाप करून ही तोरसाद उडयल्यो. हो लिडर आसलो पायरेटांचो उमावंक घेतलो त्या भुरग्याचो आनी तेरसाच्या कोंताचो घस घशीत रडोंक लागलो एका दोड्यान कुड्डो. आनी म्हणूंक लागलो न्ही बाबा हांव भुरगो आसतना हांवें कमी नेवन घेतलेलो. हांवूय मायेचे बरोबर तेस कोत्तालो पूण हांव गुंडांच्या गँगान पडून हांव खिरमीन दवर जालो. पूण आतां हांव आनी म्हजे सांगाती हो धंदो सोडून दितले. हांव आनी म्हजे सांगाती आमच्या भुरगेपणांत चुकडा साडून जे आमची जण एकल्याची माय घरान तेस कोत्ताली तो तेस आमी सुरू कोत्तले. हांव कश करून पोट भरतले. हांव म्हज्या बाबण्यानो हे आमकां दिश्टीक पडटा जायते एंगल्स कितें जावन आसा हो तेरसाचो पावर.
ही तेरसाची शक्ती संभयताना बायगून मादा तेरेसा बाबड्यानं जिवीतभर भेणाक लावून तेरसाचें कोण भोंवताली. मोरो पर्यंत तिच्या माद्रींच्या भेणाक सदांच कोण आसता. पयलां तुमी कितें तें बाबड्यानं जेन्ना युनायटेड नेशन ऑर्गनायजेशन ती गेली एड्रेस करपाक संवसाराचे 170 लिडर्स प्रेसिडेंट प्रायम मिनिस्टर बाबड्यानं पत्रकारांनी विचारली मादर तेरेसा तूं इतलो डर्टी वर्क कोत्ताय तूं तुज्यो माद्र्यो कुसलेली कुड्डी तोंडी पांगडी भेरी लेपराचे मनशांक घाण घोंटान मारतल्यांक तुमकां बोड हूं येता तुजे माद्रींक आनी तुका तूं 18 वरां काम कोत्ता खंयचें तुका शक्ती येता. तिणें तेरसाचें कोंत वयर काडलें आनी सांगलें हांव आनी म्हज्यो माद्र्यो म्हजो रूल आख्ख्या घराक सांती सक्रमींत एक्सपोज करून आमचें एड्रेशन चलता. आनी एड्रेशन जेजूक एक्सपोज केलो आसतना सगळ्यो म्हाज्यो संवसाराक माद्र्यो थांबो नासतना जेजू मुखार ताचे मायेचें मागणें करतात. आमकां कोण पागार फारी करिना तर बाबड्यानो मॉडर्न टायम्स आमची मादर तेरेसा कितें आमकां दाखयता. ज्या गोरब्यांनी बाबड्यानो जो लोक हें देवाचें उतर आयकता पडून हें देवाचें उतर टिवीचेर आमच्या जी सी मागता लोकां लागीं ज्या गोरब्यांनी तेर सोडून दिला तांकां उलो मारता. तुमची तर सोयरीं दारी दुयेंत पडल्यान कोरोना व्हायरसान सगळ्या घरांनी रुजाय सुरू करात. पळयात ते रुजायेन एकलो भाव लंडनान फोन करून म्हणटालो एक म्हयनो 10 दीस आसलो फादर म्हजे बायलेन थांबो नासतना रुजाय केलो आनी हांव बरो जावन घरा आयला. बाबड्यानो दोतोरांच्या दोतोरांची मांय म्हणल्यार सायबीण मांय देवाच्या पुताची मांय आनी आमची मांय. तर आयचे दिसा निर्णय जावन दी जितलो लोक एमीस पडयता टिवीचेर आनीक एकदां उलो मारता हें तर आमचें गोंय भांगराचें गोंय तर उरतलें कोरोना व्हायरस पिडान आसतना जे आमचे तारवटी भावांक हाडल्यात गोंयां तांच्या कुटुंबांक बायलां भुरग्यांक उलो मारता दिसाक 2 पावटी रुजाय करात आनी तुमच्या घरा थोडे तारवटी बोटी येतात गोंयां. पयरूच एक म्हजो युथाचो भुरगो म्हणटालो फादर हांव वाटेर आसा कितले 1.5 हजार तारवटी येतात म्हूण. तर अवलो सबंद गोंयच्या फॅमिलींक जांचे भुरगे लंडन आसात गाल्फाक आसात बुडींचेर आसात अमेरिकाक आसात घट दोरात सायबीण मायक ह्या तेरसाच्या कोंतांतल्यान सगळ्यांक पेकुणी मेवतली. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 हालेलुया.